माय मोगाचो येवकार हा भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पोयाच्यो हेडलायन्स. बेनोड्या फाटल्या दिसांनी कंटेनर ट्रकाक पेटिल्लो उजो म्हणून रस्त्या कुशीक केल्लो पार, पूण चोरांनी ह्या ट्रकाचेर केले हात साफ. पात्रांवाचेर आयला आकांत, पुलिसांचे कारवायेचेर सगळ्यांचोच दोळो. पेडण्या पातळा ओंकार हत्याचो भंय, पूण पेडणेचो आमदार आनी सरकार आसा सुशेगाद. फक्त करतात विधानां. अजून मेरेन कसल्योच हालचाली जावंक नाशिल्ल्यान लोकांनी उक्तायल्या तिडक. गोंयांत सगळे धर्माचे लोक रावतात एकवट आनी एकचारान, पूण ही शांतताय आसा सध्या धोक्यांत. मडगांवां एकल्यान एका भुरग्याक पाकिस्तान समर्थक घोषणा दिवपाक बळजबरी केल्ल्यान जालो बरोच बोवाळ. गोंयच्या एकचारा मदीं फूट घालपाचो चल्ला यत्न, लोकांक पडला प्रश्न. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंय इतिहासीक नदरेन हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव लोक शांततायेन एकठांय रावपी. मडगांवांत एकल्यान एका भुरग्याक पाकिस्तान समर्थक घोषणा दिवपाक बळजबरी केल्ल्याचो एक व्हायरल व्हिडिओ मुखार आयला. ही एक वेगळी घडणूक दिसूं येता, पूण धर्मीय अशांतताय निर्माण करपाचो ताचो हेतू आसा वय, गोंयच्या एकचारा मदीं फूट घालपाचो यत्न करता वय, हो एक मोठो प्रश्न. एका अनवळखी मनशान त्या तरणाट्याक घोशणा म्हणपाक प्रवृत्त केले आनी पयशे दिवपा मेरेन लेगीत गेले अशें थंयच्या थळाव्यांनी सांगलां. शिटकावणी समाजांतले फुडारी दितात. शांततायेन सहअस्तित्व हे जिणेचे मुळावे आंग आशिल्ल्या राज्यांत वेगवेगळ्या धर्मां मदीं फूट घालपाचो हेत आशिल्लो हो एक चेतावणी आसा. ल्हान भुरग्याचो हो जो व्हायरल केल्लो तो सामको क्लियर कट इंडिकेशन की खंय तरी झगडी पेटोवपाक एक अटेम्प्ट आसलो. आनी ह्या टायमार असले जेन्ना अटेम्प्ट जाता जाल्यार पुलिसांनी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. जो कोण व्हिडिओ केला ताका ही द मेजर कित्याक तो मायनर ही हॅज नॉट स्पॉन्टेनियसली सांगला ताणी नारे घायला ना ताणी तो क्वेश्चनाचेर आन्सर दिला. एक क्वेश्चनाचेर आनी इवन तो व्हिडिओ पळयलो जाल्यार तो थिंग ताका लसी काय कितें दिता तो ताका सांगता पयलीं दी म्हळ्यार ताका आस दिल्ली. आनी इतलें म्हाका होय डावट मारता की पयलीं ताका लसी दिवन ताका आस दिला आनी मागीर तो भायर काडला व्हिडिओ आनी ते सिक्वेन्स चेंज केला. हें दिसता पूण मेन आमचो हें चार्ज म्हळ्यार कितें की हे कोण जे आमचे गोंय जे पीस आहा आनी कॉम्युनल हार्मनी आहा ते डिस्टर्ब करपाक सोदता तांचेर पयलें एक्शन घेवपाक जाय. ताजेर पयलें एक्शन घेवपाक जाय. हो जो कोण व्हिडिओ रिकॉर्डिंग केलो आनी व्हायरल केलो इट इज सामकें हांव स्ट्रॉंग डिमांड. कित्याक फायनली कितें जातलें आज सगळे हे सांपड म्हण कोण आसा पूण चुकून सपोज हें आवट ऑफ हँड गेल्लें आनी हांगा मारामारी जाल्ली कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता आशिल्लो हे पयलीं सुद्दां आन्सर करपाक जाय एडमिनिस्ट्रेशनान. आनी त्या खातीर आमची डिमांड आहा की पयलीं सुद्दां ते जो कोण रिकॉर्डिंग केला आनी व्हायरल केला ताजेर पयलें एक्शन घेवपाक जाय. सेकंडली ह्याच कारणाक लागून आमी जो हेज्या पयलीं डिमांड केल्लो आसा मायनॉरिटी कमिशन जाय म्हण आमकां. मायनॉरिटी कमिशन ह्या कारणाक लागून जाय. आज तो भुरगो गरीब ताजी फॅमिली गरीब तांकां सपोर्ट कांयच ना सो तांकां डिफेन्स ना. कित्याक तांचेर वयल्यान प्रेशर येता तुमकां बाल भावना घालतले हांगा घालतले तो प्रेशर हाडटा तांचेर आनी फायनली ती कंप्लेन सुद्दां विड्रॉ करपा सारकी ह्या परिस्थितीर येता. आतां ती कंप्लेन विड्रॉ करता एक डिफरंट कित्याक ते चेड्याचें पूण मेन हें म्हणल्यार जो कोण कॉम्युनल हार्मनी आमची डिस्टर्ब करपाक सोदतालो ताजेर एक्शन जावपाकूच जाय. बाय ऑल मिन्स आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आसा. आनी चायल्ड वेलफेअर सेंटर आसा हरशीं सगळे कोण वयता ते चायल्ड वेलफेअर सेंटरान हाजेर दखल घेवची. थळावे शिटकावणी दितात की ही फकाणां न्हय, धार्मीय संघर्ष भडकावपाच्या हेतान मुद्दम केल्लो हो वावर आसा. हो जो व्हिडिओ कोणें काडला न्हू हे मनशान पयले त्या भुरग्याक लस्सी दिला पंजाब सिनान लस्सी पिवून दिला खंय आनी मागीर ताका शिकयला अशी उलय हें कर म्हणून आनी सगळे उलोवन जातकीर व्हिडिओ रिकॉर्ड करून जातकीर मागीर तेज्या हातीन 100 रुपया दिला खंय बरो उलयला म्हणून. म्हजे कडेन फकत एकूच एक रिक्वेस्ट आहा की ते मनशाक जे कोणें हें केला ताका हाडून केस रजिस्टर करून ताका भितर उडोवचें आनी आमगे मडगांवान शांती करची. आमगे गोंया भितर डिवायड करपाचो प्रयत्न करनाका. आयज पासून सदां म्हणटाय गोंयकार आमी बरे भाशेन एकवटान येयल्या रावले आनी भाशेन दवरपाचे. थोडे लोक गोंयान भितर येयले आनी आमी शांती प्रकार आतां भुरग्याक यूज केलो हो भुरग्याक यूज केलो हें सारकें न्हू. सो आतां ताका आपयत म्हणला PN 6 वरांचेर आमकां आमी डिमांड केला तो चोवपा जाय न्हू. हे भाशेन भुरग्यांक काडप हे भाशेन उलोवप आख्खें व्हायरल जाला. तूं कितले करपा जाल्यार ते मुखार येवन आपण करपा जाल्यार भुरग्यांक कित्याक यूज केला. थळाव्यांनी ही कृती गोंयच्या सुसंवादाच्या परंपरेचेर थेट हल्लो अशें म्हटलां.
अशा बेजबाबदार कारवायांनी ह्या विंगड राज्याक एकठांय हाडपी नागरी शिस्त इबाडचे पयलीं गुन्यांवकारांचेर कारवाय करची अशी मागणी ते करतात. गोंयची शक्त रस्ते, देवस्थानां आनी उत्सवांनी आसा. फूट घालपाक तयार केल्ल्या घोशणांनी न्हय. आयचो प्रस्न सादो आसा. आमच्या लोकां मदीं चितावणीच्या वयर सरतली काय आमी एकूच दुर्भावनापूर्ण कृत्यांक मतभेदाचे दार उक्ते करपाक परवानगी दितले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, लिंझी मिनेझीस आनी वैष्णवी साळगांवकर. दुष्काळांत 13वो म्हयनो अशी एक म्हण सध्या बेनोड्या घडिल्ले घडणुकेंत याद करून दिता. फाटल्या दिसांनी बेनोड्या बाळी वाठारांत एक कंटेनर ट्रकाक उजो पेटिल्लो म्हणून हो ट्रक रस्त्या कुशीक पार्क केल्लो, जाका लागून ट्रकाच्या पात्रांवाक आदींच व्हडलें लुकसाण जाल्लें. पूण आतां पार्क केल्ल्या कंटेनर ट्रकाचेर चोरांनी हात साफ केल्ल्यान पात्रांवांचेर आकांत आयला. आतां ह्या चोरांक धरपाक पुलिसांक कितले मेरेन यश येतलें हाचेर आतां सगळ्यांचोच दोळो आसा. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते बेनोडे आसात आनी आमच्या फाटल्यान जो ट्रक दिश्ट पडटा हो 4 दीस पयलीं ह्या ट्रकाक उजो पेटलेलो. हो न्यू ट्रक जावन आसा. हो गोंयच्यान कर्नाटकाक वतालो. त्या टायमार रातचो अर्ली इन द मॉर्निंग खंय तरी ह्या ट्रकाक उजो लागलो, अकस्मात उजो पेटलो आनी मागीर हो ट्रक जो आसा हो ड्रायव्हरान सायडीक घेतलो आनी तेणें उडी मारली. कॅज्युअलिटी कांयच जालें ना, पूण कुंकळीची फायर ब्रिगेड त्याच बरोबर कुंकळे पुलीस हांगा हजर जाले आनी तेणी हो उजो आटोक्यान हाडलो. हांगा वायट दिसता की ह्या ट्रक अशें करून लासून गेला आनी ह्या ओनरा इतली त्रास जाले कडेन आसात, इतली तो त्रासां पडले कडेन आसतना फाटले टायर जे आसात तेगेले टायर चोरून व्हरपाक जाले, चोरून व्हेलेय बी. त्याच बरोबर हावजिंगा कडेचो जो पार्ट्स आसा तोय पार्ट्स कोण तरी रातयां भितर चोरून व्हेलो. हो ओनर जो आसा ह्या गाडयेचो वो हांगा सदांच राखतालो. काल नवरात्र आसल्या कारणान तो त्या दिसा आयलो ना आनी पयर आनी काल जेन्ना येवन पळयलें जाल्यार हांगच्यान टायर ना. त्याच बरोबर तेगे ते टूल बॉक्स आसा ते ओपन करून तितूंतले सामान व्हेला, बरे जॉक आसलेले ते घेवन गेले. त्याच बरोबर हावजिंगा पार्ट आसा तोय घेवन गेले. आज आमी दाखयता फाटल्यान पळयात. अशें करून जे एक्सिडेंट जाल्ले गाडयांचे कोण तरी येतात आनीक चोरून पार्ट्स व्हरतात. तुम्ही कुडचड्यार ह्या दिसा पळयले आसतले, सावर्डे पळयले आसतले की ज्यो ट्रक मायनिंगेचे बंद आसात तेंचे बॅटऱ्यो आनी बाकी बसपंप अशें करून लिफ्टी पंप हे चोरून व्हरपाक लागले कडेन आसात. सेम एक्सिडेंट जाता त्या गाडयांचे अशें करून हे चोरून व्हरतात. जो ओनर आसा हो त्रासां पडले कडेन आसतना तेका आनी त्रासां घालतात. हे खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी पुलिसेन पेट्रोलिंग जे आसा हे हायवेचे कडक करचे म्हणून मागतात. सद्याक हो ओनर जो आसा हो पुलीस कंप्लेन करतलो. आतां पळोवया मेळटा काय ना म्हूण ते पळोवचे पडटले. आमची गाडी आता 3 दीस जाले उजो लागलेलो हांगा रस्त्यार, चलती गाडी ती जावन आता 3-4 दीस जाले. हे जावन सगळें आमी पंचनामे केलो, फायर ब्रिगेड येयली तेणे सगळ्यांनी केलें, पंचनामा सगळो जाल्लो आनी 2-3 दीस आमी राखली गाडी रातची. काल राती आमी घरा कडच्यान येवपा पावलो ना, नवरात्र आनी एका सगळ्या लागून आमी येवपा पावलो ना. आनी काल रात जाली, आयज दीस गेलो आनी आतां सांजचे येयले जाल्यार आतां आमचे टायरच ना ते. ओके, पूण राती भितर कोण चोरून व्हेलो टायर? हय, राती आतां राती काल सकाळी आमी गेल्ले 7 आमी गेल्ले पयर रात रावन दीसभर आमी ना. काल रातचे आमी येवपा पावलो ना, रावता तशें. आयज सकाळच्यान आज 7 दीसभर येयला, आतां आमी येयल्ले. पूण आतां थंय येवन आमी इन्स्पेक्शन केलें, टायर ना हावजिंगाचो फाटलो रायट सायडीचो. आतां तुमी कंप्लेन करतले? हय, करतले आमी. तुमी मागता हेजेर इन्क्वायरी जावची म्हणून? जावपाक जाय, कित्याक आमी जेन्ना ही गाडी लागलेली तेन्ना आमी FIR जाली, सगळी जाल्ली. तेन्ना जावन एक हांगा एक कॉन्स्टेबल तरी उबो आसपाक जाय तो, जावं ते कोलगडीचे कोणी मनीस आसपाक जाय. पूण हांगा कोण ना आनी आमी राखतात आनी काल आमी पावना म्हणटकीर आमचो हो कांड जाला. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समरिता खणगांवकार आनी अरुण नाईक. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयकारांक मुळाव्यो सुविधा जाय, लॅविश लायफस्टायल नाका. रस्ते जाग्यार घालचे आदी हेर प्रकल्प कित्याक सुरवात करतात? आमी 50,000 वयर गोंयकाराच्यो सोयो घेतल्यात. आमी सरकारा मेरेन पावयतले. सरकार पुरायपणान फेल जाला गोंयच्यो समस्या हाताळपाक. आपान स्वाक्षरी मोहिमेचेर पत्रकार परिशद घेवन सरकाराक धारेर धरले. सध्या गोंयांत इतली वायट परिस्थिती रस्त्यांची ते तुमकांय खबर आसा. आयज हांव येता म्हटल्यार 1 वराची वाट, म्हाका 1.5 वर लागली.
तो मेन प्रश्न न्हू. मेन प्रश्न इतले जे लोक कामाक वयता, यूथ कामाक वयता, शिकोवंक वयता, तांकां कितलो त्रास जाता. आयज यूथ आमचे जेनजी जे म्हणटा पळय ते आयज लँडमार्क करून दवरल्या ओणक्यांक. ते म्हणून आतां चर्ची कडेन यो, तो व्हडलो ओणको आहा पळय थंयसर यो म्हणटा. धूळ आनी डस्ट हे डेली आमची लायफस्टायल जावन जाल्ली आसा. हे सगळे सरकाराक कळोन येना. ते एसीन भोंवता, ते त्याच रस्त्यांचेर वयता, मात तांकां इतल्या लोकांक निग्लेक्ट करता की ते म्हणटा लोक त्रासान पडटले पडू, अशें तेंची मायंडसेट आसा अशी म्हाका दिसता. आमच्या गोंयकारांक कितें जाय? बेसीक फॅसिलिटीज जाय, रस्ते जाय, एड्युकेशन जाय, हेल्थ कॅर जाय, हे बेसिकूच जाय. लोक तुमचे कडेन कांय चड मागिना. एक एम्ब्युलन्स सुद्दां वयतली हॉस्पिटलान जाल्यार ते ट्रॅफिकान शिरकाता, त्या बुरकांक खाली थंयच उरता. हे गव्हर्मेंट पळोवन घेयना. बाबा लोकांचे स्टुडंट्स जे सकाळी स्कुलाक नाल्यार कॉलेजीक वयता ते अटकून उरता कित्याक रस्ते सारखे ना. आयज सगळे भुरगे यूथ आर व्हेरी अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट. म्हाका दिसता गव्हर्मेंट अजून ग्राउंड वर्क चालू करूंक ना गव्हर्मेंटान. म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान डोर टू डोर चालू करूंक ना म्हणून तांकां कळना. तेंच्या घरान सुद्दां यूथ आसतली, तेंच्या घरान सुद्दां जाणटे आसतले, तांकां तेंच्यांनी विचारपाचें बाबा तुमकां कितें प्रॉब्लेम जाता. ते तरी सांगतले हांव हांगल्यान खंय समज वयता जाल्यार म्हाका रस्त्यांक खातीर प्रॉब्लेम जाता. आमी शुअर आसा, आमकां गॅरंटी आसा हे सरकार न्हिदला. तेंचो खंयच्या जाग्यार जाय थंय तेंचो नजर जाय, थंय तेंची ना, तेंचे खंय वेगळेच कडेन गजाली चल्ल्या. सो आमी कॉन्फिडंट आहा सरकाराचेर की आनीक एक वीक भर तेंचे कांयच हालचाली जावच्यो ना आनी रस्ते तशेंच तुमकां दिसतले. सो आमी सरकाराचेर पयले फावट हांव गॅरंटी घेता की ते रस्ते सारके करचे ना, एक वीक तरी आनीक फुडलो. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आणि अरुण नाईक. सगळ्या कर्मचाऱ्यांसयत गोयच्या कदंबा विभागातले सगळे निवृत्त सरकारी कर्मचारी आपल्या प्रलंबित मागण्यो सोडोवपा खातीर मुखेल कार्यालयाच्या अध्यक्षाक मेळपाक एकठांय आयले. ह्या मागण्यांत 6 पे वेतन आयोगा संबंधित प्रश्न, थकबाकी आणि म्हयन्याळी फारीकणी हाचो आस्पाव आसा, जो निवृत्त कर्मचाऱ्यां खातीर अपुरा आसा. माझ्या फाटल्यान तुमकां दिसता ते सगळे कदंबाचे ड्रायव्हर, कंडक्टर आणि स्टाफ सगळे रिटायर्ड स्टाफ आसा. आता हे जवळ रिटायर जाले म्हाका दिसता कितलीशीच वर्सां जाले, म्हणजे आपलो टर्म जालो रिटायर जाले आणि रिटायर जाल्ल्या कारणान ते आपले हक्क मागपाक कितले फावटी तरी रस्त्यार उतरले. पण कदंबा कॉर्पोरेशन फक्त आयकता आणि तांकां फक्त आश्वासनां दिता असो आज पर्यंतचो अनुभव आसा. ह्या हेतूंतले कितलेशेच रिटायर ऑफिसर हेंचे जवळ 58 कितें तरी स्टाफ हेंचो एक्सपायर्ड जाल्लो आसा. आतां भितरलो कितलोसो सीक आसा आणि आमचे सरकार एका सायडीन आणि मोदी सरकार म्हणटा की आत्मनिर्भर भारत. आता हेतूर आत्मनिर्भर भारत जातलो काय? तांकां बिचाऱ्यांक तेंची सॅलरी मेळना, तेंचो एरियर्स मेळना. आमचो तो एरियर्स तो आमकां दिवंक ना. तर त्यांनी आमी आतां मिटींग जाली आमची, तांणी आमकां कितें सांगलें पेमेंटाकच 7-11 कोटी गव्हर्मेंट आपणाक दिता. जर तुमचे टोटल जितके रिटायर झाले त्यांचे दिवचे जाल्यार 35 ते 36 कोटी लागता. 35 कोटी लागता आनी गव्हर्मेंटाकडसून 11 कोटी आणि 1, 2, 3, 4 कोटी 15 कोटी घ्या आणि आमचे 5 इन्व्हेस्टमेंट स इन्स्टॉलमेंट 5 इन्स्टॉलमेंट ते जाता तशें आमकां तुमी दी. आमी तुमचे वांगडा तितके पैसे 2 लाख 3 लाख ते मागाना. पेन्शन येता ती 1,500, 3,000, 2,500, 4,000 म्हणटा बरें ना. 40 वर्स काम केलें ताका 4,000 येता. 40 वर्स काम केलें ताका 4,000. एक दीस खंय गाडी घेवन गेला जाल्यार 4,000 काबार. पोट भरप कशी? विधवा आहा तांकां 4,000 पेन्शन केलां आनी आमी 40 वर्सां 35 वर्सां 30 वर्सां सर्वीस करून 3,000, 2,500 पेन्शन येता आनी जगप कशें? कदंबाचे ऑफिसर आणि हांव चेअरमॅन आमी तेंचे काही त्यांचे प्रतिनिधी येऊन आमी आज डिस्कशन झाले. त्याप्रमाणे त्यांचे जे इश्यू असतात म्हणजे एरियर्स 7 पे परत एकदा आम्ही सरकारा मुखार मांडटले आणि
जे कितें हेच्या पयलीं 2 वर्सां आमी कितें प्रयत्न केल्ले आनी ते सविस्तर आमी तांकां सांगले कडेन आसा आनी तांकां परतून डिमांड आहा की आमचे परत एकदा तुमी मुख्यमंत्र्याची कानार घालचे म्हणून त्या प्रमाणे आमी ते परत एकदा सरकारा मुखार मांडटले. दुसरो तेंचे जे कितें इश्यू आसा ते आमी सगळे पेन्शनाचे बी इश्यू घेतले ते परतून हेचेर डिस्कस करतले. आमकां दिसता की आमचे जे कदंबाचे परिवार तेंच्यांनी इतली वर्सां काम केलां आनी तांकां जे कितें आज बेनिफीट मेळपाकूच जाय परत एकदा आमी तेचे प्रयत्न करतले. आनी सरकाराक कित्याक एकूच कॉर्पोरेशन न्हू अशी खुबशीं सरकाराची कॉर्पोरेशन आहा दिलें जाल्यार तांकां सगळ्यांकूच तेंचे दिवचे पडटले तेचो विचार सगळो करचो पडटलो. आनी त्या दृश्टीकोनान आमी परत एकदा मुख्यमंत्र्याकडे आमची तुमची पयली विनंती आहा ती आमी सांगतले. मॅनेजिंग डायरेक्टर KTCL आता आमच्या चेअरमॅन सरान तुमकां सविस्तर सांगलेलें आहा की डिस्कशन आमचें कितें जाल्लें विथ ती तुमची रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा रिटायर्ड स्टाफांचे. आता जे तुमचो मेन विशय आहा 7th पे अरियर्स 2 वर्साचो त्याच्या खातीर आमी KTCL म्हणून भरपूर प्रयत्न केल्ले. सरा कडेन वयर चीफ सेक्रेटरी पर्यंत हो विशय गेला पर्यंत विशय गेला आमकां लास्टूच फायनान्स डिपार्टमेंटान रिटर्न येयला. परत आमी आतां डिस्कशन केला की परत तुमचो आतां विशय हो आहा जो अरियर्स आहा तो परत आमी मांडटले ऑनरेबल CMा कडेन तशें आमचे चेअरमॅन सरान सांगला. आनी ताका लागून म्हाजी एक तुमकां रिक्वेस्ट आहा की जो आतां आमचो 2 तारखेक वर्धापन दीन आहा कदंबाचो तुमकां सगळ्यांक तुमी येवचे सगळ्यांनी आनी तुमी मातसो धीर धरपाचो. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. पेडण्यां सध्या ओंकार हत्यान लोकांची न्हीद खळयल्या. ह्या हत्यान लोकांच्या पिकावळीची लेगीत नाशाडी केल्या. हे लेगीत मुखार आयला. पूण मुख्यमंत्री फक्त हत्या बाबतीत विधानां करत आशिल्ल्यान आनी अजून मेरेन कसल्योच हालचाली जावंक नाशिल्ल्यान लोकांनी हुस्को उक्तायला. पळयात. सरकारान रानां कापबार केल्ल्यान रानवटी जनावरां लोकवस्तीत पावपाक लागल्यात. पेडणेच्या कांय गांवांनी ओंकार हत्याचे दर्शन जाल्ल्यान लोकांक बरेंच मारक पडला. लोकांनी आता भंय लेगीत उक्तायला. अशेंच आनीक एकदा 2005 हत्याचे दर्शन जाल्ले तेन्ना एकल्याचो बळी गेल्लो खंय. आता तसली घडणूक परत घडची न्हू म्हणून सरकारान बेगोबेग पावलां उबारपाची गरज पेडणेचो आदलो आमदार बाबू आजगांवकारान उक्तायत लोकांक सादूर रावपाचोय उलो मारला. बिबटे, गोवा रेडे, माकड, हत्ती राज्यांतल्या कांय वाठारांनी पाविल्ल्यान लोकांची न्हीद खळयल्या. ह्या आदी लेगीत रानवटी जनावरां तशेंच लोकांचे लेगीत बळी गेल्यात. ही रानवटी जनावरां लोकांच्या कुळाघरांनी, शेतांनी, आंगणांनी, जेतांनी भोंवतात. उदरगतीक लागून रानां काबार करतात पूण हे मोन जातीचे चितला वय. उदरगतीच्या नांवान रानां कापली आनी जनावरां लोकवस्तीत पावयली पूण हे सगळे लोकांच्यो चुको नासतनाय लोकांक भोगचे पडटा. सरकाराच्या हाचेर कसल्योच हालचाली नाशिल्ल्याचे दिसून येता अशें म्हणपाक अतिताय जावचें ना. विजीट मरे पळय 2005 हांव जेन्ना हांगा आमदार जाल्लो असोच इशू तेन्ना आसलेलो. हत्ती आसलेलो तो आमच्या मतदारसंघान आयलो. हो जो ओंकार जो आयला त्याच प्रमाणे तोय आयिल्लो पण येदो व्हडली रिस्क आहा ही की गोव्हर्मेंटान हेचेर बारीकांतल्यान बारीक पळोवपाक जाय आनी लक्ष घालपाक जाय. तेन्ना म्हाजो कार्यकर्तो लॉस जालो. तो एक्सपायर्ड जालो मेलो ते हेजेर. म्हणून ह्या लोकांनी सगळ्यांनी सावध रावपाची गरज आहा आनी ताका आबूजूय करप न्ही. ताका आसा तसो तेज्या जाग्यार धाडपा खातीर आमच्या ह्या सरकारान प्रयत्न करता आनी हो प्रयत्न चालू आहा अशें म्हाका दिसता कोणाचे फॉरेस्टाचे आनी गव्हर्मेंटाचे. आतां हे जे येता जो ओंकार जो आयला ताणें लुकसाण भरपूर केल्लें आनी ती लुकसाणाची भरपाई एकान एक डबल न्ही टिबल दिवपाची. पण तांकां सारको तेंचे जे लुकसाण जालें तें भरपाई जावपाकच जाय. हेजे भितर गव्हर्मेंटान लक्ष घालपाक जाय आनी आसा तसो तेजे त्या जाग्यार व्हरपाक तेंच्या हेजे भितर व्हरपाक हे गव्हर्मेंटान जागे जावपाची गरज आहा आनी हेजेर सिरियस पळोवपाची गरज आहा. जें 2005 जाला तें परत जावपाक दिवपाक जायना इतलेंच. पूण आतां गेली 10 दीस जाले 10-12 दीस जाले हांगाच आसा तो पूण आतां पर्यंत कांयच मुवमेंट ना. तेच फॉरेस्ट स्टेटमेंट दीत आहा तशें जायना. फोर्स घालपाक पडटलो दोनी गव्हर्मेंट कर्नाटकाचे आनी महाराष्ट्राच्या गव्हर्मेंटाक घेवपाक पडटलो कॉन्फिडन्सान आनी करपाक पडटलो. बाबा तुमी म्हणटा 2005 आयिल्लो त्या टायमाचेर तुमी आसलेले कितें केल्लें? आमी असोच धरून सगळ्या गव्हर्मेंट म्हणजे जे महाराष्ट्राचे गव्हर्मेंट कर्नाटकाचे गव्हर्मेंटाक आमी विश्वासान घेवन सगळ्यांनी टीम एक व्हडली तयार करून ते आमी
पण त्याच्या भितरल्यान सुद्दां आमचे लॉस जालेच न्ही. आमचो मनीस गेलो जो फॉरेस्टाचो एक बरो कार्यकर्तो आमचो. म्हणजे आता हे काम कोणी करपा जाय? आता हे गव्हर्मेंटान करपा जाय. लोकांनी तर सगळ्यांनी आव्हान केल्लो आतांच कोणी स्टेटमेंट लोकांनी हे गव्हर्मेंटान सिरियस घेवपा पडटलें सारकें हें. हय पण गव्हर्मेंटाचो हांगा रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा न्हू, सो तांणी ते आमदारांनी इंटरेस्ट घेवप घालपा जाय न्ही. आमदार पावलो रे, आमदार अजून पावूंक ना, पावूंकच ना. आमदार एमएलए पावूंक ना, तो ना एमएलए पावूंक ना, आर्लेकर पावूंक ना. नाही पावपाची गरज आहा. आणि ताणें गव्हर्मेंटा भितर आवाज करपाची गरज आहा. आतां हे गव्हर्मेंटान लक्ष घालपाची गरज आहा. हांवें आव्हान करता हांव गव्हर्मेंटाक की ताणें जाता तितले हेजेर लक्ष घालपाचें आनी जाता तितले जो ओमकार आहा ताका आपल्या जाग्यार धाडपा खातीर प्रयत्न करपाक रात दीस काम करपा पडटलें. हय पण आता ते सगळे घरादारा सगळे बंद करून भितर रावतात. कितले दीस म्हण काडटा, भायर वचूंक शकना, शेतां भातान वचूंक शकना. चार पाणी न काडू बरोबर. मागीर तेन्ना कितें घालपाचें तांकां? चाराय हाडूंक जावंक जायना. घरां आसा ती तांकां सोडूंक जायना. तांकां मेजर आतां 8 दीस जाले ते सोडपा जायना. ते सोडपा जायना. हेच जर विश्वजिताचे किंवा प्रमोद सावंतांच्या बड्या बड्या नेत्यांचे जर कॉन्ट्रिब्युशन घडलेले नाही ते 2 दिसांत हे करतले ते. आम्ही पेडणेकर आमचो एमएलए तसलो म्हणून अशें जालें आम्ही फोंडात पडला. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर, समृता खणगांवकर आनी मुझेफ शेख. परतून घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. केनीचो दर्यादेग पर्यटना खातीर फामाद, पूण हांगा दर्यादेगेर घाल्ल्या टेट्रापॉड्सांक लागून लोकांक आडमेळी निर्माण जाल्यात. अर्द्या दर्यादेगेर हे टेट्रापॉड्स आसात आनी उरिल्ल्या दर्यादेगेर हे घालचे न्हय अशी मागणी थळाव्यांनी आमदारा कडेन केल्या. पळयात संदीप कामोलकराचो रिपोर्ट. आयज जे आमी आसा ते केरी बिचाचेर आसा आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान बीच सगळो पळोवंक शकता. एक टायम जेन्ना मांद्रेकर WRD मिनिस्टर आसलेलो तेन्ना हे क्यूब जे आहा पळय ते घातलेले, कारण उदक आडवपाक. पूण आतां परिस्थिती वांकडी जाल्लेली आसा. हो जसो घातलेलो आसा तशेंच परत तुमकां फुडें दिसता की फुडें पर्यंत ते परत कंटिन्यू करपाचें आसलेलें. पण लोकांचें अशें म्हणणें आसा की अशें जर घातलें जाल्यार जें कितें हांगासर जाल्लेलें आसा तुमकां दिसता तशेंच फुडें जातलें. आनी लोकांचें अशें म्हणणें आसा की हे जर अशें घातलें जाल्यार हो आख्खो बीच परत वयतलो, कांयच रावचो ना. ताका लागून तेंच्यांनी सगळ्यांनी गांववाले सगळे जमलेले आसा, पंचायत जमलेली आसा आनी तेंच्यांनी रिक्वेस्ट अशी केल्लेली आसा की हे ट्यूब आसा ते घालप ना. कारण कितें हेतूर सगळो बीच स्पॉयल जाता आनी सारकें डेंजर परिस्थितीन आतां हो बीच जाल्लो आसा आनी एकदम खोल जाल्लो आसा. आतां हांगासर आतांच्या आमदारान फुडें स्टॉप करपाचें आपण तांकां वचन दिल्लेलें आसा. तशेंच फुडें गार्डन आसा ते गार्डनय ते आतांच्या अत्याधुनीक आपल्या टॅक्नॉलॉजींतल्यान तेणी बरो डिझायन केल्लो आसा आनी ते तशें डिझायन जातले आनी तशें गार्डन हांगासर जातलें. पण जे बिचाचे जाल्लेले आसा ते जावंक जायना म्हणून फुडें करचें ना. दुसरो प्रश्न आसा तो शेकांचो आसा. शेक पयले कशें दिताले, पयले अलॉट पयलीं करताले, पण हळू ती प्रथा गेली आनी ऑन द स्पॉट कशें जावपाक लागले ते तांकां प्रॉब्लम जावपाक लागलो. ते बांदपाक ते परत मोडपाक थोडो टायम मेळपाक लागलो आनी बिजनसय जायना. ताका लागून तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमदारा कडेन साकडे घातले की आमकां हे शेक बेगीन जावचें आनी ह्या वर्सा शेक बेगीन अलॉट केल्लेले आसा. केरी गांवांत हांगासर बिचाचेर येयलेले आहात आनी टेट्रापॉड्साचें जें काम चालू आहा ते आमचे शेतकार भाव आहात तांकां थोडे तेंचे डिफिकल्टीज आसलेले, जेणे करून ते सॉल्व करपाक लागून हांगासर WRDचे ऑफिसरूय येयल्या आनी पंचायतूय आहा ते स्थानिकूय सगळे आसात. तेंचो विशय इतलो जालो टेट्रापॉड्साचें काम केलां तितून एंटायर बीच काबार जाल्लो आहा आनी उरलेलो 100 मिटरचो स्ट्रेच आहा तो करपाचें न्हू म्हणून. कित्याक ते करीत जाल्यार बीच आख्खो काबार जाता आनी तांकां शेकाय घालूंक मेळचें ना आनी ट्युरिस्टूय मेळचें ना. जर ट्युरिस्ट येवंक नाल्यार ताका 2 वाटेन नेगेटीव हेतून वयता. ट्युरिजमूय कमी जातलें आनी शेकांक तांकांय बिजनस मेळचो ना आनी हांगासर जे स्थानीक हांगासर गेस्ट हाऊसीस गेस्ट रूम बीन दितात तांकां त्रास जातलो, म्हणजे बिजनस कंप्लिटली कोलॅप्स जातलो. ताका लागून आयज तांकां सांगलां पंचायतीक की तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेवचें आनी एक म्हाका कॉपी करची, जेणे करून डिपार्टमेंटान आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराक WRD मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करपाक की फुडें आनी करचें न्हू
आणि ह्यो आसा तो बीच आमचो सेफ करता. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, समरिता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर. SC विरभाटान सेंट एंथनी SCचेर जैत जोडले. 5-1 अशा फरकांनी जैत मेळोवन फुडले फेरयेत सुवात मेळयली. कुट्टेरी सेंट एलेक्स चर्च खेळामाळार जाल्ले 5वे कुंबोर्डा स्पोर्ट्स क्लब फुटबॉल सर्तीन SC विराभाटान सेंट एंथनी SC आड 5-1 अशा गुणांनी जैत मेळोवन फुडल्या फेरयेंत सुवात मेळयली. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक. उष्ण आनी दमट वातावरणा उपरांत गोंयांक परतून अलर्ट दिला. हवामान खात्यान 30 तारखेमेरेन उटंगराचो पावस आनी खर वाऱ्या खातीर येल्लो अलर्ट दिला. सप्तकाच्या मध्याक सुको काळ तात्पुरतो दिसता. वादळी परिस्थिती परतून येवपाची आसा. मळबांत कुपां दाटत आसा. फुडल्या दिसांनी राज्यांत लक्षणीय पावस पडपाची शक्यताय आसा. खर वारे लेगीत येवंक शकता. तापमान 30 ते 25 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले. 30 तारखेमेरेन येल्लो अलर्ट. पावसा सयत खर वारे. बिरेस्तारा उटंगराचो पावस. बिरेस्तारचे तापमान 30 ते 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365 च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365 मोगस्सो.